मायची फाटल्यान तुवें आमकां कसलेंच दूख दिनासतना बरी शिकयली, बरी वेसयली. हे पळय बाय, ही उतरां तुज्या तोंडार केन्नाच हाडी नाका. बाय, तू सारखे तुझे माय भाशेन जालाय गो बाय. तुजी माय अशीच आसली. हांवें केन्ना एक वायट उतर उलयतल्यार ती म्हाका अशीच मोगान मायताली. बाय, म्हणटा न्हय, देवाक जाय ती वत आमकां मेळो ना म्हणून तुजे माय कसलेच दुयेंस नासले गो बाय. हांव आनी तुजी माय वेपार घेवन बाजाराक घेताली. एक रोज ती गाडी आणि तुझे माय खेळ मारली गो बाय. आणि ती बोड बोडून पुरो बाय, पुरो. असं फुगायचा रडो नाका. आमचे मायन आमचे पासून देवा लागीं खूप मागला आसतले. उडयलो गो पाय, भले शामाय जावं सोदता. हांवें तुका कितले फावटी सांगना, म्हाका शामाय कोणा नाका म्हणून. हांव शामाय जाय तो शापाय. हांव शामाय? हय. तू पळय शामाय कशी वागता. उलोप चलोप सगळें सांग. शामाय? हांव शामाय? तूं पाय पाय पळय म्हाका मार. पाय पळय ना. पळय तुका लागलो म्हाका धांवपाक. अरे तिचे तुमचे स्वतःचे एक ती फाळून झाली. अजून फुली वाजळ कशी दगडतात. शाबास, शाबास.